प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हाका जुवांवाक देवदूतान सांगलें, ते दोग साक्षी म्हळ्यार आजितिनाची 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनया हुजीर आसत्यो 2 दिवल्यो. कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मानांचो भस्म करतलो. म्हणटच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दितात तितलोय काळ पावस पडना जावंक मळब बंद करची तांकां पदवी आसा. तशीच उदक बदलून रगत करूंक आनी तांकां जाय तसलें पिडेन संवसाराक स्वतावूंक तांकां पदवी आसा. आपली गोवायकी तांणी दिवन जातोच पाताळांतली वयर सरता ती मनजात तांचे विरुद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली आनी तांच्या दोनयाक खुर्सार खिळायलोलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार तांची मोडी उडयलोली आसतली. त्या शाराची खुणेंची नांवां सोदोम आनी इजिप्त. सगळ्या पोरसांची, कुळांची, भासांची आनी राष्ट्रांची मनशां 3.5 दीस तांची मोडी पळयतली आनी ती समाधीनी घालूंक रोजा आसची ना. संवसारांतलो लोक तांच्या मरणा विशीं संतोसतलो. ती समारंभ करतली आनी एकामेकाक दान देणें दितली. कारण त्या दोगां प्रवाद्यांनी आख्या मनशा कुळाक खूब कोनिश्टाय हाडलोली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो स्वास तांचे भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हे पळयले ती सगळीं भारी कांपलीं. तेन्ना तांणी स्वर्गार थावन एक ताळो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो, हांगा वयर येयात. आनी तांच्या दुस्मानांचे दिश्टी मुखार एका कुपांत ते स्वर्गार चडले. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणतां. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणतां. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजीं बोटां लढायेक आयतीं करता. जबाब सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणतां. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारो. ढाल म्हजो, शेरोण म्हजें. राष्ट्रांक तो म्हजे आदीन करता. जबाब सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणतां. तुज्या मानाक देवा नवें गीत रचून गायता. 10 तारांचे किन्नोरेंचेर तुजी किर्ती गाजोयता. तूंच राजांक जोयत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवारलाय. जबाब सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणतां. उद्गार. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्मो केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं
ताणें जिवीत फांकयलें, ओमोरोण पोरजोळायलें. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां थोडे साधुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जिवंतपण ना म्हणटात तसले मनीस. तांणी ताका हो प्रश्न घालो, गुरुजी, मोइजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक संसद उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मेलो. मागीर तिसरो तिचे लागीं लग्न जालो. तेच परी 7य जाण संसद दवरी नासतना मेले. सगळ्यावून निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाणांची पोतीण ती जालोली म्हणटोच मेल्लीं पुनर्जिवंत जातोलीं तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीण ती जातोली? जेजून तांकां सांगलें, ह्या संवसारांतलीं मनशां दादले बायल्या लागीं आनी बायलो दादल्या लागीं लग्न जातात. पूण त्या दुसऱ्या संवसाराक आनी मेल्ल्यांतल्या पुनर्जिवंतपणाक जीं कोण पुर्तीं जालोलीं मेळटीत तीं लग्न करून घेनात दिनात. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. तीं देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जिवंत जातात देखून तीं देवाचीं भुरगीं. मेलोलीं खरेंच परतीं जिवंत जातात म्हूण मोइजेसानूच जुलकुटांची खबर सांगता थंय दाखयलां. तर थंय सर्वेस्पराक तो अब्राहमाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटा. देखून मेलोल्यांचो न्हय, बगर जिव्यांचो देव तो. ताका सगळीं जिवीं. शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, गुरुजी, तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जालें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.